तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, हे पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. आनी सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुजवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सरान सांकवार मारये सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुजवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. थोडो वेळ ओगीच रावन आमचे खासगी इंटेसांव बापा मुखार दवरुया. जायती आमची भुरगीं ह्या दिसांनी आपले परिक्षेक जबाब दिवंक आपली तयारी करतात, तांचो उगडास करुया. तशेंच आमच्या देवान आमच्या देशान शांती आसूंक आमी मागुया. प्रार्थुया. सोर पुजवेदारा देवा आमच्या बापा, तुजी जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळूंक तुजी खोशी आमी जाणो जावंक पावता. ते परी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याची एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. सिर्राकाच्या पुस्तका वेले वाचो. सोरेस्पोरान मनशाक मातयेचो रचला आनी तेच मातयेक पोत्तून वचोसो केला. थोडेच दीस आनी थोडीच वर्सां ताणें तांकां मेजून दिल्यान आनी पृथ्वीचेर आसलोल्या सगल्या वस्तूंचेर ताणें तांकां अधिकार दिला. आपल्या सारक्याची तांकां रचल्यान आनी आपणा भाशेन तांकां बलिश्ट केल्यान. सगल्या जिव्या प्राण्यांक मनशाचे विरांतीन भरल्यान आनी ताका जनावरांचो आनी सुकण्यांचो दोनी केला. मनशाक तोंड, जीब, दोळे आनी कान आकारून दिल्यात आनी चिंतूंक तांकां गिन्यान दिलां. जाणवायेन आनी समजिकायेन ताणें तांकां बोल्ल्यान आनी वायट आनी बरें कितें तें ताणें तांकां दाखयलां. आपल्या कन्यांचें व्हडपण पळोवंक ताच्या काळजान आपलोच उजवाड घायला. ताची व्हडती कर्तुत्वां परगटून ती त्याच्या पवित्र नांव वाखणटली. तेणी तांकां जाणवाय दिल्या आनी जिविताची सुमूड तांच्या हातान घायल्या. सासणाचो करार तांचे कडेन स्थापला आनी आपले निवाडे तांकां परगट केल्यात. तांच्या दोळ्यांनी ताची मोहिमेचो परजोळ देखलो आनी त्याच्या कन्यांनी ताच्या ताळ्यांचो गणगण आयकलो. ताणें तांकां म्हणलें, कसलेंच वायट करिना जावंक चोत्राय दवरात आनी आपल्या
पेल्या विशीं एक कायदो तेणी तांकां गायलो. तांच्यो वाटो सदांच तांच्या दोळ्या मुखार आसात. तेचे नदरे वेली तांच्यान लिपूंक जायना. देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. तुजे भायर म्हज्या देवा आपली भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासणां थावून सासणांक. सगळीं म्हणया आपली भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासणाच्या सासणांक. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवालायेन वागयता तसो सोरेस्पोर आपली भक्ती करतल्यांची दया दवरता. आमकां कित्याची रोचल्यान तें तो बेस बरें जाणो. आमी फकत धूल माती म्हूण तेका उगडास आसा. जबाब आपली भक्ती करतल्यां थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासणां थावून सासणां. मनशाचे दीस तोंडा सारके. शेतांतल्या फुलां वरी तो फुलता. वारें आयलें आनी तो बाबडो उबून गेलो. जूय आसलो थंय आनीक दिश्टी पडना. जबाब आपली भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासणां थावून सासणां. पूण आपली भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासणां थावून सासणां. आनी ताचो कोरार सांबाळटल्या थंय आनी ताच्यो आज्ञा उगडासान पालतल्या थंय ताची दया मोया पिणकेचे पिणकेन. जबाब आपली भक्ती करतल्या थंय सोरेस्पराचो मोग तोखता सासणां सासणां. उद्गाराक उबी रावया. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. बापा स्वर्गार आनी प्रितुमीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता. कित्याक स्वर्गीच्या राज्याचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केलाय. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्या मार्कू परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां ताचे सरशी हाडटालो. शिसांनी तांकां खोरायेन पोरांतलीं. हें पळोवन जेजू चाळवलो आनी ताणें तांकां म्हळें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक दियात. तांकां आडाय नाकात, कित्याक स्वर्गीचें राज तसल्यांचेंच. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ल्हान भुरग्या परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सरचो ना. पूण ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी तांचेर आपले हात धरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणांनो, भुरग्यां लागच्यान सुर्गीच्या राजा विशीं आमी कितें शिकोवंक जाता काय? पयलें म्हळ्यार आमी पळयता चिल्ड्रन आर स्पोंटेनियस इन एक्सप्रेसिंग देयर फेथ. सुपुल्लीं भुरगीं सगळ्या सादेपणान आपलो भावार्थ परगट करतात. आनी देखून आमी भुरग्यांच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयतले
तुमी जी अदीक करून आवय बापूय आसात ती हें बरें समजतलीं. तुमच्या भुरग्याक तुमी कितेंय सांगल्यार भुरगीं रोकडीच स्वत मानता. आनी देखून आवय केन्नाय भुरग्याक म्हणटा हें जेवण बेगीन कबार कर नाजाल्यार कावळो येवन वतलो. आनी भुरगें रोखडेंच स्वत मानता, बेगीन बेगीन जेवण कबार करता. तूं भुरग्याक सांगशी त्या जाग्यार वचूं नाका, थिंगा बुड्डामॅन येता तुका व्हरतलो, भुरगें भियेता, भुरगें वचना. भावार्थाचे वाटेन तशेंच. जेन्ना एक आवय आपल्या भुरग्याक जेजूची इमाज दाखयता आनी म्हणटा हो पळय जेजू, आमचो देव तुजे पासत मेला, भुरगें स्वत मानता. तुवें तर भुरग्याक उमाव घेवपाक शिकयलोय, पाव जेजू म्हणूंक शिकयलोय, भुरगें शिकता. दुसरे फावटी भुरगें कोणाच्याय घरा वचो, जेजूची इमाज पळयताच भुरगें बोट दाखोवन म्हणटा हो पळय मामी जेजू आसा, उमाव घेवंक सोदता. सुपुल्या भुरग्यांक तुमी घेवन देव मंदिरान येता, आवय बापूय करता तें भुरगें देव मंदिरान करूंक सोदता. भुरगें पळयता आपलो बापूय दिमी घालता, भुरगें आपुणूय दिमी घालूंक सोदता. भुरगें पळयता लोक सगळो गायनाचो झेलो घेवन गायन करता, भुरगें आपूण करूंक सोदता. ताका उतरांक वमनान, घोडेक ताका उलोवंकूय जायना, पूण लोक म्हणटा म्हणटोच आपुणूय कसलो ना कसलो आवाज काडून तेवूय तेंच करूंक सोदता. आपली आवय कोमिन्याव घेवंक तोंड उकडटा तें पळयता, भुरगें आपूण घेवंक सोदता. सगळ्या सादेपणान मोगाच्या भाव भयणांनो भुरगें आपलें भावार्थ पुरगडटा. आयज सगळ्यांक आमकां ही देख, आमी भुरग्यां भाशेन असोच सोंपेपणी सगळ्या सादेपणान आमचो भावार्थ आमी पुरगटूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. पूण जशी आमी वाडटा तशी वी बिकम कॅल्कुलेटीव इन अ एक्सप्रेशन ऑफ फेथ. आमी रोखडेच चिंता अशें करप सारकें काय, लोक म्हाका पळयता काय, हांवें अशें केलें जाल्यार लोक म्हाका हांसतलो काय. देखून कोणाकूय वाडलेल्यांक तुमकां तर म्हळें मातशें एक ल्हान मागणें कर, आमी रोखडीच म्हणटलें फादर म्हाका जायना, म्हजें रॉंग जालें जाल्यार. देवाच्या उतराचेर एक ल्हान नियाळ कर, ना तुज्या लागीं बरें जातलें फादर, म्हज्या लागीं बरें जायना. आमी रोखडीच भियेता. पूण हेंच तूं भुरग्यांक सांग, भुरगीं तयार जातात. जे भाशेन ती जाणत ते भाशेन ती करून दाखयतात. भुरग्यांक तूं सांग पोयट्री म्हूण, भुरगीं म्हणटात. भुरग्यांक तूं सांग मागणें कर, भुरगीं मागणें करतात. गायन कर म्हूण गायन करतात. ती लॉजेनान, ती भियेनान. आमी कॅल्कुलेटीव. Our expression of faith is always calculative. Children are spontaneous. आनी जेजूय मोगाच्या भावा भयणांनो असो सादेपणान जो मनीस भावार्थ दाखयता, ताची तोखणाय करता, तें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. दोनूच उदाहरणां घेवया. मॅथ्यू चॅप्टर 8 आमकां रोमकार अधिकाऱ्याची खबर मेळटा, द रोमन सेंच्युरियन. तो सगळ्या सादेपणाक जेजू म्हणटा तुवें म्हज्या घरा येवचें म्हाका फावो न्हय, एकूच उतर उलय आनी तें घडटलें. आनी जेजू ताची तोखणाय करता. ते उपरांत मार्कूचें शुभ वर्तमान 7वा हावेसर, द सिरियो फिनिशियन वुमन. ती जेजूक म्हणटा सुण्याचे पेटे पासून मेजा वयलो पडटा तो उंड्याचे कुडके खाता. जेजू तिची तोखणाय करता. स्पोंटेनियस, सगळ्या सादेपणान ही आपलो भावार्थ पुरगडटात. जेजू तांची तोखणाय करता. जेजूक जाय मोगाच्या भावा भयणांनो आमी अशे तरेन सगळ्या सादेपणान आमचो भावार्थ पुरगटलेलो, भावार्थ दाखयलेलो. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो आमी पळयता चिल्ड्रन आर डिपेंडंट ऑन एडल्ट्स, स्पेशली देयर पेरंट्स. वाडलोल्यांचेर भुरगीं पातयेतात, वाडलोल्यांची भुरग्यांक गरज. भुरगे सगळेंच खावंक सोदतात, मेवता ते तोंडान घालतात. पूण आवय बापूय भुरग्याक शिकयता कसल्यो वस्तू खावंक गरजेच्यो आनी कितें खावंक फावना. खंयचे पिरायेचेर कितें खावंक दिवचें हें आवय भुरग्याक शिकयता आनी त्या प्रमाणे ताका खावयता. भुरग्यांक चलूंक शिकोवंक वडिलांची गरज, भुरग्यांक उलोवंक शिकोवंक वडिलांची गरज. सगळो वेळ भुरगीं आपल्या आवय बापायचेर पातयेतात. आमी केन्नाच सुकिल्ल्या भुरग्याक विचारिना तूं दुयेंत जालें जाल्यार तुका खंयच्या डॉक्टराशी व्हरपाचें, ह्या डॉक्टराशी की त्या डॉक्टराशी. वो तुका खंयच्या स्कॉलाक घालपाचें, ह्या स्कॉलान घालपाचें की त्या स्कॉलान घालपाचें. आवय बापूय आपणाक बरें दिसता आनी भुरग्याक फायद्याक पडटा तें विचून काडटा.
भावार्थाय वाटेन तशेंच आमी ल्हान भुरग्याक केन्नाच विचारिनात तुका क्रिस्तांव जावंक जाय वो तुका हिंदू जावंक जाय वो तुका मुसलमान जावंक जाय आमी भुरग्याक विचारिना. जो भावार्थ देवान आमकां दिला ताची आमकां व्हडवीक आसा म्हूण आमी तोच भावार्थ आमच्या भुरग्याक दिता. वी शेअर द ट्रेजर ऑफ आवर फेथ विथ आवर चिल्ड्रन. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटा जाल्यार आवय बापायच्या आनी पोदोन मोदोनीच्या भावार्थां पासत. जे भावार्थाचे भांडार तांच्या लागीं आसा ती आपल्या भुरग्याक वांटूंक सोदतात. आनी देखून भुरगे सगळो वेळ आपल्या जिवितान वडिलांचेर दे डिपेंड ऑन एडल्ट्स. जेजूकूय मोगाच्या भावा भयणांनो आयज तशेंच जाय. आमी सगळ्यांनी सुपुल्ल्या भुरग्या भाशेन सदांच देवाचेर पातयेलेली आसूंक जाय. वी हॅव टू डिपेंड ऑन गॉड एट एवरी मोमेंट ऑफ आवर लायफ. आनी देवाक तेंच आवडटा. देखून खरें म्हळ्यार आमी दिसा दिसपोटी उठून देवाक विचारूंक जाय, सायबा आयज तुज्या पासत हांवें कितें करचें? वॉट डू यू वॉन्ट मी टू डू टुडे? हाव शूड आय सर्व यू टुडे? सगळो वेळ देवाक जाय तें करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी खरें म्हळ्यार देवाक असलें आवडटा आनी अशें कोत्ता ताका देव खेरीत कृपा आनी बळ दिता. देखून आदल्या कोरारान मोइजेसाचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयतले जेन्ना लोक तानेता तेन्ना मोइजेस देवा लागीं येता आनी म्हणटा तुजो लोक तानेलोलो आसा तांकां पिवंक दी. आनी सर्वेस्पर देव खोडपांतल्यान तांकां उदक दिता. जेन्ना लोक माना खावन वाजेता मोइजेस परत देवा लागीं येता आनी म्हणटा पळय तुजो लोक माना खावन वाजेला तांकां मांस खावंक जाय. देव तांकां सुकणी धाडून दिता. जेन्ना साबार लोकांक सोरोप चाबून लोक मोत्तालो तेन्ना मोजेस सर्वेस्परा देवा लागीं येता आनी म्हणटा तूच तांकां वाटाय, लोक तुजो मोत्ता. आनी सर्वेस्पर देव ताका सांगता पितूळचो सोरोप कर, जो पळयता तो साल्वार जातलो. आनी तशेंच जाता. मोजेस देवाचेर पातयेता. ही इज डिपेंडंट ऑन गॉड फॉर ऑल हीज निड्स. आयज आमी मोगाच्या भावा भयणांनो तशींच जावंक जाय. सगळो वेळ देवाचेर पातयेतात तसली. जे भाशेन भुरगीं आवय बापायचेर आनी वडिलांचेर पातयेवन रावतात आमी देवाचेर पातयोंक जाय. तर अशेंच करूंक मोगाच्या भावा भयणांनो आमकां फावो ती कृपा आनी बळ दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. भांगर नाका रुपये नाका आपल्या काळजा सवे वंपूंक जेजू तुजें कालीस मागता. आयच्या दिसा आख्खे जिणेंत देवा खुशी कुरीस लेगून मोगान वेंगोंक जिवीत जोडूंक जेजू तुजें कालीस मागता. जेजू मागता कोशेन दिता सगळेंच मोजें बापाक वोमता. म्हज्या भावा भयणांनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सूर पुतवेदा देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लायकी पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा तुका फावो तो मान दिवच्याक हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता. तुजे नांवाचे मोहिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताचे वरवीं सासाचें सूख आमकां लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुदवेदारा आनी सासाच्या देवा सोरकाळे आनी सोरथाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचेय सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भल्लाच्या वैभवान मुसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. मुसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या सोवितात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मोरोंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोरमताव. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारिया, देवाचे माय सांगाती, तिचो पती भाग्यवन जुजे सांगाती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सोंडराच्या अन्या मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां टाळीन पडोंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजसुटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले. वचन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सोरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हाका फावो न्हय, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक भोगूंक आमकां जागोय जेजू. दिसता धवो उंडो, दिसता तांबडो सोरो,
शेवटाव जेजूची कूड ताचे जिवें प्रार्थया. विश्वासी देवा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण तूं आमकां वाडटाय, सुर्गेचें सूख तूं आमकां बसायताय. ही तुजी बासावणी बेगीन शार्ती पावय म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. सोर पुदवेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Better Shele kalis mogan zolta Tukats lagun oprub maye Nenar munchak zanvayeta Duki salyak buswon melta Paprotelyak Mafi fauta Tukats lagun oprub maye